व्हड दुस्मान आमकां जावन आसा आमचीच पातक। जावं गोरवान आनी पयशाची पदवेन आमी फुल्ल्या, आमकां वायट करतल्यांक भोगसूंक आमच्यान जायना। राग आमी घेवन रावल्या, वायट चोल चित्रां आमी पळयता, कुण्णाटकायेन आमी चलता आनी हेरांची मनां घुस्पावपाचें मन आमी दवरलां। आपलीच कुडीचो भोग घेवप हें आमची चाल जाल्या। आमचे काळीज जेजूच्या काळजा भाशेन करूंक ह्या मिस्तेरान तेच मारयेक फुडें घालून मागुया। आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे दया आसा, वस्त्रामध्ये तू सदो आनी सदो तुझा पूज येसू। भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या